नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आयज कुशावती आनी साळावली ह्या नांवाच्यो 2 फेरीबोटीचे बेती पणजी रुटाचेर लोकार्पण केलें. राज्यांतल्या सगळ्या रवींद्र भवनां मदीं सांखळी रवींद्र भवन सगळ्यात बरें आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलां. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी शिरगांवचे लयराई आनी म्हापशेची मिलाग्रीस सायबिणीच्या थळाक भेट दिवन गोंयचे जनतेच्या बऱ्या खातीर प्रार्थना केली. आनी गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या इयत्ता 10वीच्या परीक्षेचो निकाल आयतारा 26 एप्रिलाक सांजे 5 वरांचेर पर्वरी हांगा जातलो. पुराय खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आयज कुशावती आनी साळावली ह्या नांवाच्यो 2 फेरीबोटींचें लोकार्पण जालें. बेती पणजी रुटाचेर ह्यो फेरीबोटी सेवा दितल्यो. ह्या रुटार चड प्रवाशी आशिल्ल्यान फेरीबोटी वाडोवच्यो अशी मागणी ह्यान पयलीं थळाव्या पंचायतींनी केल्ली. ह्या वेळार न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय, साळगांवचे आमदार केदार नायक, जिल्लो पंचायत वांगडी रेश्मा बांदोडकर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. फेरीबोटीच्या लोकार्पणा उपरांत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या वाडदीस मनयलो. गोंय सरकार गोंयकारांक बरी सुविधा दिवपाक म्हत्व दिता. ह्यो फेरीबोटी ह्या न्हंय येरादारी मार्गाचो उपेग करपी मनशां खातीर म्हत्वाच्यो थारतल्यो अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. सांखळीचे रवींद्र भवन हो दिवचल आनी सत्तरी तालुक्या खातीर कला आनी संस्कृतायेचो पूल थारला. राज्यांतल्या सगळ्या रवींद्र भवनां मदीं सांखळी रवींद्र भवन सगळ्यात बरें आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. रवींद्र भवनान अतिरिक्त सुविधा खातीरच्या कामाचो बुनयादी फातर घालपाच्या सुवाळ्यान ते उलयताले. ह्या सुविधांचो लोकांक फायदो जातलो. ह्या कार्यावळीक सांखळी नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू पोरप आनी हेर लोक हाजीर आशिल्ले. ब्लॅक बॉक्स कॅफेटेरिया आणि अलॉंग विथ द 600 कॅपॅसिटी हॉल हो जो आसा हो बांदता आणि त्याच बरोबर जे आमी म्हणटा बर्थडे फंक्शन्स ऑर्गनायज करपा खातीर आनी एक धाकटो हॉल म्हणजे तांकां फक्त कोणाच्या बर्थडे खातीर घेवपाचो आसत, जेणे करून तांकां ह्या सगळ्या पद्दतीच्यो एक्टिविटीज पावसान गिमान सगळ्या पद्दतीच्यो एसी थिएटरांत तांकां पिक्चरूय पळोवपाक मेळच्यो आनी ह्यो एक्टिविटी करपाक मेळच्यो. म्हणून दीस इज अ फ्युचरिस्टीक फुडल्या 25 वर्सांक सांखळेकारांची गरज वळखून जी फॅसिलिटीज तांकां हांगासर आमी एवेलेबल करून दिता. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी शिरगांवचे लयराई आनी म्हापशेची मिलाग्रीस सायबिणीच्या थळाक भेट दिवन लोकांच्या बऱ्या खातीर प्रार्थना केली. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, केपेचे आमदार एल्टन डिकॉस्ता हांचे वांगडा काँग्रेसीच्या वरिश्ठ फुडाऱ्या वांगडा घेवन शिरगांवच्या श्रीदेवी लयराई देवूळ आनी म्हापशेची मिलाग्रीस सायबिणीक भेट दिली. दोनूय सुवातांचेर फुडाऱ्यांनी गोंयच्या लोकांची शांतता, समृद्धी आनी सर्वांगीण कल्याणा खातीर आशिर्वादाची मागणी करीत प्रार्थना केली. ही भेट विविधतेच्या एकवटेचो, गोंयचे समृद्ध परंपरेचो आदर आनी स्विकार करीत राज्याच्या सांस्कृतीक आनी जातीय एकचारा प्रती काँग्रेस पक्षाची वचनबद्धताय दाखयता अशें युरी आलेमांव हांणी म्हटलें. गोंय राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन मंडळान सगळ्या शाळांनी चालीक लायिल्ली करियर जागोर कार्यावळ आयज श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालय कुर्टी फोंडा हांगा जाली. अमेय विद्याप्रसारक मंडळाची उच्च माध्यमीक शाळा आनी दादा वैद्य हायस्कूल कुर्टी फोंडा ह्या शाळांचे 10वे आनी 12वेचे सगळे विद्यार्थी ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले. 10वेची परीक्षा दिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी ह्या करियर मार्गदर्शन सत्रांत वांटो घेतलो. दरेकल्याक बुद्धी आनी कार्यक्षमताय आसता, पूण करियराच्या यशा खातीर वृत्ती खूब म्हत्वाची आसता अशें ह्या वेळार उलोवप्यांनी सांगलें. अमेय उच्च माध्यमीक शाळेची करियर राजदूत दिप्ती वांयगणकर हांणी विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. 10वे वर्गांतल्यान 11वी वर्गांत वतना इश्टांच्या सल्ल्यान न्हय तर आपल्या आवडीच्या विशयान अभ्यास करचो अशें वांयगणकर हांणी सांगलें. ह्या वेळार दादा वैद्य हायस्कुलाची करियर राजदूत प्रतिभा नाईक हाजीर आशिल्ली. दादा वैद्य हायस्कूल पालक संघटनेचे अध्यक्ष नामदेव नाईक आनी अमेय उच्च माध्यमीक शाळा पालक संघटनेचे उपाध्यक्ष सनिशा गावडे हांणी करियर जागोर पुस्तिका प्रदर्शीत केली. ह्या पुस्तिकेत QR कोडांतल्यान जायत्या शिक्षणीक कार्यावळी आनी अभ्यासक्रमाची म्हायती मेळूं येता अशें तांणी सांगलें. दादा वैद्य हायस्कुलाचे मुख्याध्यापिका सुषमा पाटील हांणी सगळ्यांचे उपकार मानले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा
6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या इयत्ता 10वीच्या परीक्षेचो निकाल आयतारा 26 एप्रिलाक सांजे 5 वरांचेर पर्वरी हांगा शालांत मंडळाच्या मंथन सभाघरांत जाहीर जातलो. ही परीक्षा 13 मार्च 2026 ते 9 एप्रिल 2026 मेरेन राज्यांतल्या 32 केंद्रांनी जाल्ली. 1819 विद्यार्थी आनी 9840 विद्यार्थिनी मेळोन 2659 विद्यार्थ्यांनी ही परीक्षा दिल्ली. हे भायर खाजगी विद्यार्थी लेगीत परीक्षेक बशिल्ले. 10वेचो निकाल शालांत मंडळाच्या संकेतथळार www.gbshse.in लेगीत उपलब्ध जातलो अशें मंडळान कळीत केलां. गोंयांत 2022 सावन मलेरिया ह्या दुयेंसाचें प्रमाण शून्य जालां. ताका लागून राज्याक मलेरिया निर्मुलनाचो दर्जो मेळूं येता अशी माहिती व्हेक्टर-बॉर्न रोग नियंत्रणाचे प्रभारी भलायकी अधिकारी डॉ. कल्पना महात्मे हांणी दिली. संवसारीक मलेरिया दिसाच्या कार्यावळींत त्यो उलयताल्यो. राज्य अधिकाऱ्यांनी आतां पयले पावल म्हूण दक्षिण गोंय जिल्ह्याक मलेरिया निर्मुलनाचो दर्जो दिवपा खातीर अर्ज केला अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. सो एवरी इयर आमकां थीम आसता गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया दिता. सो ड्रिवन टू एंड ह्या वर्साचो थीम म्हणजे ड्रिवन टू एंड मलेरिया. नाव वी मस्ट. सो आतां कितें जालां, वी आर ऑल द स्टेट्स आर गोईंग फॉर मलेरिया एलिमिनेशन, स्पेशली गोवा फॉर दॅट मॅटर. गोवा डजंट हॅव इंडिजिनस केसीस फ्रॉम 2022 onward, indigenous local cases, no deaths from 2018. So Goa has qualified for elimination. बोंडला प्राणी संग्रहालयान भेट दिवपी पर्यटकांक आतां हांगा फिरप चड सोयीचें जातलें. रान खात्यान पर्यटनाच्या सोयी खातीर 6 आसनांची वेवस्था आशिल्ली इलेक्ट्रीक बग्गी सेवा सुरू केल्या. गोंय राज्य रान विकास महामंडळाचे अध्यक्ष आमदार देविया राणे हांच्या हस्तुकीं ह्या बग्गीचें हालींच उक्तावण जालें. बोंडला अभयारण्यान व्हड संख्येन पर्यटक रानटी जनावरां पळोवपाक व्हडा उमेदीन येतात. सगळे प्राणी पळोवपाचे जाल्यार खूब पायपीट करची पडटा. ह्या इलेक्ट्रीक बग्गीक लागून ज्येश्ठ नागरीक, ल्हान भुरगीं सयत कुटुंबीक सहल आनी पर्यटनाक येवपी पर्यटकांक बोंडलाची भोंवडी चड सोयीची जातली. प्राणी संग्रहालयान सयत हांगाच्या निसर्ग पर्यटनाच्या हेतान कुटीरांनी रावपी पर्यटकांक लेगीत यो वच करप सोंपें जातलें. बोंडला प्राणी संग्रहालयान सुरू जाल्ल्या भितरच्या बग्गी येरादारीक लागून पर्यटनाक आनीक चालना मेळटली असो विश्वास आमदार देविया राणे हांणी उक्तायलो. ह्या वेळार प्रधान रानपाल कमल दत्ता आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. फोंडा हांगच्या खांडेपारच्या MIVK हायस्कुलान भलायकी तपासणी आनी रक्तदान शिबिराचें आयोजन केल्लें. रोटरी क्लब ऑफ पणजी, कुर्टी, खांडेपार पंचायत, इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी, हेल्थवे नर्सिंग होम आनी ASG ह्या हॉस्पिटलाच्या ह्या जोड पालवान हो उपक्रम राबयलो. हे शिबीर सर्गेस्त श्री नरसिंह खांडेपारकर हांच्या उगडासा यादीन आनी तांच्या 100 वर्साच्या गौरवशाली वारशाच्या निमित्तान आयोजीत केल्लें. ह्या वेळार रोटरी क्लब ऑफ पणजीचे अध्यक्ष प्रशांत कैसरे, इंडियन रेड क्रॉस सोसायटीचे अध्यक्ष गौरीश थोंड आनी वेवस्थापन समितीचे वांगडी सलीम इसानी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ही आसा एक कळवणी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या कोंकणी खबरां विभागा वरवीं कंत्राटी पद्दतीचेर वृत्त निवेदक घेवपाचे आसात. पात्र उमेदवारा कडल्यान त्या खातीरचे अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. तशेंच पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीची आसूंक जाय. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 17 मे 2026 अशी आसा. हवामान. पणजी हवामान खात्यान 24 ते 26 एप्रील ह्या काळान राज्यांत वादळी पावस जोगला आनी वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगाचो वारो व्हांवपाचो अदमास उक्तायला. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कांय जाग्यांचेर ह्या स्थितीचो परिणाम जाणवतलो. ह्याच काळान उश्ण आनी दमट हवामान कायम सुरू करून खास करून नागरिकांक गरमीचो त्रास जावपाची शक्यताय आसा. 27 ते 30 एप्रील दरम्यान हवामान स्थिर रावपाचो अदमास आसा. नागरिकांनी वादळी हवामानाक सुरक्षीत ठिकाणी रावचें अशें कळीत केलां. गोवा रीजन के ऊपर शाम को बारिश के चांसेस और साथ ही डिस्कम्फर्ट वेदर मॉर्निंग, लेट मॉर्निंग एंड आफ्टरनून में. सो ये जो परसिस्ट हो रहा है सिचुएशन, एंड आज 24, 25 एंड 26 फोरकास्टेड है कि हॉट एंड ह्यूमिड वेदर इन लेट मॉर्निंग एंड आफ्टरनून के लिए होगा, जिसमें टेम्परेचर रेंज वो आर एक्सपेक्टिंग बिटवीन 35 to 36 डिग्री सेल्सियस. परतून एक फावट मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं आयज कुशावती आनी साळावली ह्या
नांवाच्यो 2 फेरीबोटींचे बेती पणजी रुटाचेर लोकार्पण केलें. राज्यांतल्या सगळ्या रवींद्र भवनां मदीं सांखळी रवींद्र भवन सगळ्यांत बरें अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी शिरगांवची लयराई आनी म्हापशेची मिलाग्री सायबिणीच्या थळांक भेट दिवन गोंयच्या जनतेच्या बऱ्या खातीर प्रार्थना केली. आनी गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या इयत्ता 10वेच्या परीक्षेचो निकाल आयतारा 26 एप्रिलाक सांजे 5 वरांचेर जाहीर जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.